तुमकां सगळ्यांकून पयलीं हांव तुमकां सगळ्या रिपोर्टरांक थँक्यू म्हणटा. तुमी शॉर्ट नोटिसाचेर तुमी आयज हांगासर हाजीर जाल्ल्या बद्दल. आयज मुद्दम तुमकां आपोवपाचें कारण म्हणजे ऑलमोस्ट कावन्सिलाक म्हणजे आमच्या टर्माक आमकां जो 5 इयर्साचो टर्म दिलो तितून आमकां ऑलमोस्ट 5 इयर्स कंप्लीट जाल्लीं आसा. आनी त्या टर्माक आमी जी काम केलें तेजो तुका रिपोर्ट दिवपाक म्हणजे ओवरऑल सगळ्या कावन्सिलांची कितें कामां केल्या तो रिपोर्ट दिवपाक आतां तुमकां मुद्दम आपयल्लें आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे आमच्या कावन्सिलान आमचे फर्स्ट आमी रेवन्यू कसो जनरेट जावन कावन्सील कशें स्टेबल करपा खातीर आमी टॅक्सीस आनी आमचो रेवन्यू वाडोवपा खातीर आमी इनिशिएटीव घेतलेले जे बरे तरेन लोकांक आमी सर्वीस फॅसिलिटीज दिवपा खातीर जे म्हापशेकारांक आमच्या वोटरांक बरे तरेन फॅसिलिटीज पावपा खातीर. मागीर आमी आमचो रेवन्यू इनक्रीज जाल्या उपरांत आमचे जे डेवलपमेंट वर्का खातीर अरावंड बजटाक आमी 3 CR दवरलेले. तितून 3 CR प्रत्येक वॉर्डाक आमी 15-15 लाख अशें दितात आनी डेवलपमेंट वर्क प्रत्येक आपलो कावन्सिलर ते 15 लाखांनी आपल्या वॉर्डान जे अर्जन्सीचे वर्क्स आसता ती करून घेतात. तशेंच मागीर आमी म्युनिसिपल फंडांसून आमी एक टिपर ट्रक घेतलेलो जे गार्डन वेस्टा खातीर खूब इश्यूज येताले ते आमकां फॅसिलिटी आमच्या वोटरांक दिवपा खातीर आमी गार्डन वेस्टा खातीर ट्रक घेतलेलो तो आमी तांकां दिल्लो. तशेंच आमी JCB घेतलेली आमी 14-15 फायनान्सांत तितूनसून. तशेंच आयज आमी एक व्हेहिकल योद्धा डबल कॅबीन पिकअप हें एज इनॉग्रेट केल्लें आसा तें बी आमी घेतलेलें आसा. तशेंच 7 क्युबिक कॉम्पॅक्टर हे 2 आमचे आतां येवपाचे आसा. तशेंच आमी ग्रीन वेस्ट तेजे शेड करपा खातीर आमी शेडर घेतलेलो आसा. तेजें थोड्या दिसांनी इनॉग्रेशन जातलें कारण ताका सकयल हें शेड तयार करची आसता म्हणून ते पेंडींग आसा. तशेंच आमी लास्ट इयर आमी 11 till 20 वॉर्ड्स हे आउटसोर्स केल्लेले आनी तशेंच आतां 1 till 10 हे आउटसोर्स करपाच्या प्रोसेसान आसा. तशेंच मार्केटान आमी ETP प्लांटाचे सेटअप केल्लेले आसा. तेजो प्रोसेस पेंडींग आसलो ताका कनेक्शन दिवपा खातीर कित्याक जी वेस्ट येता ती डायरेक्ट ETP जॉयन जावपा खातीर आमी तेजोय बी ते प्रोसेसाचो आमी टेंडर केल्लो आसा कन्स्ट्रक्शन ऑफ ताका पायप्स घालून. तशेंच आमी मार्केटान म्हणजे आमची लॉंग पेंडींग ती टॉयलेट आसली शांतादुर्गा टॉयलेट आसली पळय ती आमी इनॉग्रेट केल्ली आसा. तशेंच आमचे जे लॉंग पेंडींग एसेसमेंट पेंडींग आसलें कावन्सिलाचें तें आमी ओवरऑल आमी एसेसमेंटूय केल्लें आसा. तितून आमकां जायतें रेवन्यू जनरेट जाल्लो आसा म्हणजे घराक लिगल इनलिगल हें सगळें कन्सिडर करून. तशेंच आमी जे आमचे पार्किंग एरियेचो इशू एवरी टायम येतालो ते खातीर आमी जे मार्केट एरियेन आमची जी पार्किंग 2 कडेन आसली एक आसली मार्केटान भितर आनी एक आसली टॅक्सी स्टँडार आमी ते आयडेंटिफाय करून त्या टायमार मेजर जे खंयसर आमी पे पार्किंग करूं शकता ती पे पार्किंग आयडेंटिफाय करून आमी नोटिफाय करून आमी ते आतां स्लॉट तयार केल्ले आसा. तितून ते स्लॉट आमी तयार करून आमी ते स्पेशल ग्रांट्सूय घेतलेलो आसा. स्पेशल ग्रांट्स अंडर ते आमी तांकां स्लॉट मार्किंग प्लस ते स्लॉट म्हणजे बोर्ड्स ते एडवर्टायजमेंट बोर्ड सायन बोर्ड्सां खातीरूय ते आमी तयारी केल्ली आसा. त्या प्रमाणे सायन बोर्ड्स जातले सायनेजीस जातल्यो प्लस मार्किंग जातलें आनी ते पे पार्किंग बरे तरेन जातलें तेजो प्रोसेस चालू आसा आनी तो थोड्या दिसांनी टेंडर जातलो म्हणजे एक बरी सुविधा दिवपाक म्हापशान पार्किंग हें बरें जावपा खातीर. तशेंच आमचे लास्ट म्हाका दिसता 22-23 ह्या हितून आमी अरावंड 2 CRच्या वयर म्हणजे 2.5 CR आसतले हे आमी फुटपाथाक कोर्ट जंक्शन टील डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आमी फूल कावन्सिलाचे थंय आमी घातलेले. तशेंच आमी ओवरऑल लास्ट म्हाका दिसता 2 टर्म्स ओवरऑल जे गव्हर्मेंट ग्रांट्स येता ते हाडपाचो जाता तितलो प्रयत्न केल्लो आसा. प्रत्येक कावन्सिलरान आपले वॉर्डान जी गव्हर्मेंट ग्रांट्सा खातीर प्रपोजल घातलेली आसा पळय ती सँक्शन जावन येयल्ली आसा. तशीच आमी आतां ह्या टर्माक आमी परत टॅक्सी स्टँड अपग्रेड करपा खातीर तशेंच हत्ती गार्डन हें अपग्रेड करपा खातीर 2 आमची प्रपोजलां केल्लीं आसा. तशेंच आमच्या वर्करां खातीर जे तेंचे मेडिकल अलावन्स आमी दिवपाचे आसले पळय ते आमी दिल्ले आसा. तशेंच आमचे वेरियस डेवलपमेंट थ्रू CSR एक्टिविटी आमी केल्ले आसा. तितून आमी इन्स्टॉलेशन ऑफ ट्रॅफिक सिग्नल्स अक्रॉस म्हापसा हें जाल्लें आसा. तशेंच टॉयलेट इन वॉर्ड नंबर 11 अंडर CSR जाल्लें आसा. तशेंच तुमी लास्ट टायम पयलें आमी इनॉग्रेट केल्लें आसा ऑलिंपीक गार्डन
हे अंडर CSR जाल्लें आसा, तशेंच आमदाराच्या हेल्पा थ्रू तें जाल्लें आसा. तशेंच हर्स वॅन ही आमकां आमदाराच्या हेल्पा अंडर CSR मेळिल्ली आसा. तशेंच आतां आमचे जे ब्लॅक स्पॉट अरावंड म्हापसा आसा, तुमी पळयलां आसतलें की ऑलमोस्ट आमी कितलेच ब्लॅक स्पॉटा ते ग्रीन स्पॉट केल्लेले आसा. पूण म्हाजो एक अशें इनिशिएटीव आसलो की आमकां ते ब्लॅक स्पॉटांचेर एक कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचे, कित्याक आमकां तांकां फायन्स मारपा खातीर. म्हणून हांवें एक अंडर CSR आमकां श्रवणी कारापुडकर कन्सल्टंट आसा, तेज्या अंडर आमकां तेणी 10 कॅमेरा अंडर CSR दिता आमकां सांगलां. ते आमी अंडर CSR ते थंयसर इन्स्टॉल करतले इन फ्युचर तेजें मॉनिटरींग करपा खातीर. तशेंच अर्जन्सी बेजाचेर लास्ट टायम तुमकां खबर आसा की भरपूर इन्सिडंट घडटाले मार्केटान चोरयेचे बी. म्हणून आमी ते अर्जन्सीचेर मिटींग घेवन एक म्हापसान आमचे जे मेन पॉयंट्स आसा, जे मेन मार्केटान पॉयंट्स आसा थंयसर कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचें आमी प्रपोजल मूव केल्लें आसा. तें फुडें आमचे इंजिनियर्स ते हें करून करतले. तशेंच मेजर आमचे जो आसलो प्रोजेक्ट MP फंडांतसून CCTV कॅमेराचो आसलो, तो 1 CR आमकां CCTV कॅमेरा खातीर दिता म्हणून सांगलेलो. तशें 2 फेजान दितले ते, 150 एका फेजान आनी 50 एका फेजान. असो हो एक आमचो प्रोजेक्ट ऑलरेडी केल्लो आसा, तो इन पायपलायन आसा. तशेंच आमच्या आमदारान आमकां ऑलमोस्ट MLA लेडासून प्रत्येक कावन्सिलराक जे ते डेव्हलपमेंट म्हणजे रोड्स आसूं जाल्यार आनी कसले तेंचे फुटपाथ नाजाल्यार पेवर्स घालपाचे अशे वर्क्स आसा, कंपाऊंड वॉल, पॅरापीट वॉल अशें थंयसर कोणाच्या कावन्सिलराच्या वॉर्डान खंयसर तरी आसा अशें प्रपोज करून ते आमकां MLA लेडासून भरपूर अशी कामां जाल्लीं आसा. ही आतां आमच्या म्युनिसिपल फंड ग्रांट सोडून MLA लेडासून भरपूर म्हापशान अशी कामां जाल्लीं आसा. तशेंच तुमी पळयलां आसतलें की लास्ट 5 years आमची मार्केटान जो मार्केट बाजार माटोळी बाजार आसा चवथीचो जाता पळय, तो बरो वेल ऑर्गनायज जाता. तो फर्स्ट इनिशिएटीव आमचे मार्केट चेअरमॅन विराज फडके हो तेन्ना आसलो, तेणी तो इनिशिएट केल्लो. तसोच आमचो नेक्स्ट मागीर आशिर्वाद खोर्जेकर हेणी तो फुडें येयलो. तसोच आतां सायनाथ राव हेणीन तो फुडें व्हरोन आतां बरें वेल मॅनेज जाता. इवन तसोच आमचो क्रिसमसाचो बाजार असो जाता म्हणून मार्केटान बरी शिस्त त्या टायमार आमी दवरलेली आसा. तशेंच तुमकां तें खबर आसतलें की कार्नावाल, शिगमोत्सव आनी शिवजयंती ही म्हापसान सेलिब्रेशन जाता. आनी तेजे आतां कार्नावाल आमचें बरें अपग्रेडेड जाल्लेलें आसा. आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा. तसो शिगमोचे आमी अपग्रेड केल्लेलें आसा. ह्या कावन्सिलान म्हाका दिसता अलॉंग विथ द हेल्प ऑफ द कावन्सिलर, MLA आनी आमचे ट्युरिजम डिपार्टमेंटा अंडर हे भरपूर बरे बरे जे फंक्शन्स आसा ती बरी सेलिब्रेशन आमी करून घेतलेली आसा. हांव सगळ्या कावन्सिलरांक तशेंच आमच्या स्टाफांक आनी आमच्या चीफ ऑफिसरांक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तेंच्यांनी ह्या फूल 5 yearच्या टर्माक आमकां हेल्प केल्ल्या बद्दल. आनी आमी म्हापशेकारांक जाता तितलो ट्राय केलो की कशें आमी फुडें तांकां बरी सुविधा दितली म्हणून. तशेंच आयज म्हाका ह्या 5 वर्साच्या टर्माक 2दा चेअरपर्सन केल्ल्या बद्दल हांव म्हाज्या वोटर्सांक तशेंच आमच्या कावन्सिलरांक तशेंच आमच्या आमदाराक जोशुआ पीटर डिसूजा तशेंच CM आनी दामू नायक हेंकाय थँक्यू म्हणूंक सोदता. आनी इन फ्युचर म्हापशाचें बरें जावं अशें एक तेजेर तुमकां खबर आसा की आमदारान पयलीं ते कुचले प्रपोज केल्ले म्हणून, पूण ते सगळे हें जालें, तेजें इन्स्पेक्शन जावन मागीर म्हाका दिसता ते कोमुनिरा लँडाक तांकां फंड्स दिवचो पडटा, म्हणजे तांकां पयशे दिवचे पडटा ते घेतले जाल्यार. ते फंड्सां खातीर खंय तरी उरलेलें आसा म्हणून हें आमकां अपडेट आसा अजून पर्यंत. म्हापशांनी बरेच ठिकाणी अजून जे हे आमचे गटारां बी साफ केल्या पाहिजे. तिचे मड आसा पळय ती अजून तशीच उरल्या. हय, खास करून खोल्ले सायडीन जे गटारांतली माती काडली आनी भायरूच दवरली पण ती व्हरूंक ना अजून मेरेन. ते आतां हांवूय काल गेल्ले ते खोल्ले सायडीन, कित्याक खूब जाणांचे इश्यू जाता म्हणून हांवें ताका ऑलरेडी सांगलेलें. काल तेंच्यांनी एक वॉर्ड वायज घेतले तेंचे, कित्याक आमी 3 इंजिनियर आसा तांकां तशें डिवायड करून वॉर्ड दिल्ले आसा. प्रत्येक इंजिनियर आपल्या वॉर्डांचे जे वॉर्ड आसा ते प्रमाणे खंय क्लियर जाल्लेले आसा ती माड क्लियर करता आनी जाता तितले क्लियर करतले. तशें ना की दवरतले पूण कंटिन्युटी दवरून क्लियर जातलें. तशें म्हाका दिसता रिसिटींग मेजर आमचे कंप्लीट जाल्लेले आसा. 65% कंप्लीट जाल्लेलें आसा. थोडे उरता ते जातले. गार्बेजी जेन्ना म्हाका दिसता 2023-24 तेन्ना चेअरपर्सन जाल्लें तेन्ना तितलो गार्बेजचो इश्यू नासलो. म्हणजे तेन्ना आमकां आसगांव सायट आसली आनी नेक्स्ट टायम चेअरपर्सन जालें पळय तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आमकां ती सायट बंद करची पडली. मागीर त्या बदल्याक आमकां कुचले सायट आसली. मागीर आमकां म्हाका दिसता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान सांगलें थंय तुमकां डंप करूंक मेळचें ना म्हणून.
मागीर आमी कितें केलें म्हणजे तेन्ना कशें जातालें ओवरऑल सगळी ड्राय वेट वेस्ट कितें आसूं ती मड आसूं जाल्यार कितें आसूं सगळी वयताली आनी प्लांटार डंप जाताली पण आतां आमी सगळें ती वेस्ट आसा ती सेग्रिगेटेड मॅनर व्हरता तुमी पळयता आसतलें आमचे ट्रक आसा तेजे वेट ड्राय सगळी सेपरेटेड आसता वेट आनी ड्राय ही सगळी सालिगांव वयता मड आसा ती आमी तुया प्लांटार घालता तशी गार्डन वेस्ट आसा ती सालिगांव प्लांटार सेपरेटली वयता अशें करून आमची सगळी सायट आसा पळय ती तुमी जाय जाल्यार MRFान वचूंक शकता MRF प्लांट कुचले थंयसर आमचे खंय एक डंप असो खंय ना हो आमकां म्हाका दिसता म्हापशेकारांक एक मेजर अचिवमेंट आसा पूण तरी आमी ट्राय भरपूर केले की गार्बेज हे ब्लॅक स्पॉट आसा ते क्लियर करपाक तुमी पळयता आसतले की मेजर जे ब्लॅक स्पॉट आसा ते आमी क्लियर केल्ले आसा म्हणून हांव म्हणटा की म्हाजो मेन इनिशिएटीव आसा की गार्बेज आसा तो म्हापशांतल्यान क्लियर जावपाक म्हणजे आमकां भायल्यान येता आनी हांगासर गार्बेज हाडून उडयल्ली गेली वयता तुमकां खबर आसा की जेन्ना आमी फायनींग स्टार्ट केलें तेन्ना आमकां भायले येवन मेळटात खूब चडशे म्हणून हांवें म्हटलें की आमी अंडर CSR हांवें ते 10 कॅमेरा प्रपोज केल्या जे मेजर आमी ब्लॅक स्पॉटांचेर लायतले आनी थंयसून आमकां एक म्हापशान खंय तरी भंय उरतलो की गार्बेज ही म्हापशान हाडून डंप करपाची ना म्हणून तेजेर म्हाजो मेजर हें आसता जाल्ली आसा बिल्डींग ऑलरेडी ऑक्युपन्सी आमकां मेळिल्ली आसा आनी ऑलरेडी आमी आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी कावन्सिलान रेजोल्युशन हे ऑलरेडी ते फर्निचराचें काम तेंच्यांनी चालू केल्लें आसा आनी आमकां तेंचे प्रपोजल येयल्ले आसा ते फुडें फ्युचर आमकां 1-2-3 डिपार्टमेंटांचे आमकां प्रपोजल्स येयल्ले आसा की आमकां रेंटाक दिवचे म्हणून तशें इन फ्युचर दितले आनी मागीर ते आमी ऑप्शनानूय काडटली सो कावन्सिलाचो रेवन्यू वाडटलो येणाऱ्या निवडणुकात तुम्ही परत रिंगणात असतली येवपाकूच जाय इतले आतां नॉलेज घेतले आनी इतले म्हापशा बद्दल खबर आसा जाल्यार फुडें लोकां खातीर आनी लोक म्हाका सपोर्टीव आसा जाल्यार फुडें चलपाकूच जाय आनी हांव ट्राय करतलें तुम्ही अशें म्हणटात की सध्या विधानसभा निवडणुका बेगीन पयलीं जावं शकता म्हापसाचे नगराध्यक्षा तुमचे वॉर्ड 20 वॉर्डांनी तुमचे सगळे कडेन हें आसा तुमी बी खंय तरी म्हापसाच्या निवडणूक रिंगणात आसूं शकता ना तशें कांय ना आमचो आमदार आसा आनी आमी आमदाराच्या फाटल्यान आसा येस डेव्हलपमेंट जर इतले जाता